इतलो इन्कम जातलो तर तुमचे कोण कोण पळय चमचे आसतले सरकाराचे आमदाराचे मिनिस्टरांचे जे आसतले त्यांचोच सगळो इव्हंट बी घेतात ते लोक आपले लोकांक घेतात आणि त्यांका चलोवंक दिता बाकीच्या लोकांक मेळना पण गरीब म्हाका एक सांग 3 दिसाचे इव्हेंटाक ड्रग्स कितलो वयतलो सोरो कितलो वयतलो लोकांची पाड कितले पडटले हे कोणी चिंतला 3 दिसांचे हितून तांकां दिसता 3 दिसान लोकांक जॉब मेळटले अरे जे जॉबाचे स्कॅम चल्ले लोकांक इतलो हे जालो खंय तरी ते धापून दवरपाक लागून हे सगळे नाटक चल्ला का कितें असोय दुबाव मारता कित्याक एक वळण वेगळे लावप आनी कितें तरी दाखोवन दिवप असले दिसता आमकां म्हाका दिसना की पळय गोंयभर लोकांक सनबर्न नाका जे गरीब लोक आसा जांकां खरेंच दिसता की ह्या सनबर्नाक जे विचार करतात जे सनबर्नाक लागून अशे भुरगे पाड जातात हांगा हेज्या पयलीं कलंगूट जेन्ना सनबर्न लागलेलो तेन्ना दोगा तिगा चेडवां मेल्लीं हेवी ड्रग्स घेवन कळ्ळें तुका ड्रग्साचे हितून कितें जाता हें जाता भायरसून लोक येता फक्त ते ड्रग्स आनी ते हे घेवपाक आमची फोगाटाचीच केस घे न्हू सगळे हांगासर कशें जालां तेकाच लागून आमी बदनाम जाल्ले आसा गोंयान आमी बदनाम जाल्या आनी तांकां ह्या सरकाराक कॅसिनोचो बोर्ड मारपाक जावं ड्रग्स हे करपाक ह्या सरकाराक जाय म्हणजे बदनाम गोंय जायना तांकां कितें पडला तांकां फक्त आज्जेचो बोटवो तो मेळो की जालें तेंचे असले चल्लाय मॅडम जी दुसरी मिटींग जालेली काल तेतून थोडेशे गोष्टी तेणी म्हणले की हे इतर पेडणेन जाले जाल्यार पेडणेच्या लोकांक ते अनुभव घेवपाक मेळटले पूण एक टिकेट सनबर्नाची तुम्ही जाणात कितले आसा ती 4000 5000 3 दिसाची टिकेट आसता 2000 3000 एक दिसाची कशें जातले पेडणेकाराक तिकीट पळय आसा तो सरकाराक फायदो न्हू तो कोण इव्हेंट घालतलो पळय तेका फायदो न्हू तो 4000 5000 तिकीट दिवपाक हितून गोंयच्या लोकांचो कितें प्रश्न आसा गोंयच्या लोकांक कितें जॉब मेळटले म्हणून गोंयच्या लोकांचे भुरग्यांचे पाड मातशे पडपाचे आसा लोकांक उमेद येता कितें तो सनबर्न म्हणून पळोवपाक वयता म्हणून आनी तेका लागून ते वयतात आनी ते असले जाता पळय 4000 5000ची जी तिकेट आसा अशें कितें आसा ती इव्हेंटान फक्त ती म्युजीक लायतात आनी डान्स करतात सोरो पितात ड्रग्स घेतात हेतून रे कसलो लोकांक हे फायदो म्हाका कांय कळना पण गोंयभर जेन्ना लोकांक नाका सरकार हेज्या फाटल्यान कित्याक लागला हो सरकार असो न्हू असो खावंक सोदता म्हणजे जर हांगा हे केले डायरेक्ट खाल्ले जाल्यार लोक खाल्ले म्हणून बोब मारतले न्हू म्हणून सायडीन सुद्दां अशें व्हरून खावंक ना आतां तेंच्यांनी सरपंचाक बी फुडें काडला तांकांय कितें आपल्याक म्हळ्यार सरपंचाक कितें आसा सरकार सांगता करता आदल्या काळाचें नाटक आसूंक शकता असले सगळे हांव चावपाचे भशेन करता तूं दुखलेल्या भशेन कर हेच सरकारचें नाटक चल्लां आनी कांय ना